मोपा विमानतळ लिंक रोडा खातीर जमिनी ताब्यात घेवन बेकायदेशीरपणान झाडां कातरपाचें काम चालू आसा. देखून वारखड पंचायतीन हातून लक्ष घालून ही कत्तल आडोवची ही मागणी घेवन मोपा विमानतळ पिडेस्त शेतकारांनी दुसऱ्या दिसाय पंचायतीन ठिय्या मांडलो. पंचायत मंडळ आमचे म्हणणें आयकून घेना तो मेरेन पंचायतींतल्या भायर आमी सरचे नात अशी भुमिका एका वेळार मोपी पिडेस्तांनी घेतली. निमाणे कडेन सरपंचाक पंचायतीन येवचें पडलें. सरपंच आनी पंचायत मंडळान पुलिसांच्या हाजेरीत कंपनीक नोटीस धाडून काम बंद करपाचें आश्वासन दिलां. उपरांत लोक शांत जाले. पंचायती कडेन लिंक रोडा विशीं कसलीच कागदां ना. ह्या प्रकरणांत आपूण लोकां वांगडा आसा. तांकां जी कितें कायदेशीर मजत जाय ती आपूण करतलो अशें आश्वासन ह्या वेळार वारखड पंचायतीचे सरपंच संजय तुळसकरान दिलें. रोडाबद्दल पंचायतीकडे कांयच कागदपत्री ना. हो विषय जवळजवळ 1 वर्स जालो हा विषय चालता ह्यो. त्याच्या खातीर आम्ही खास तुळस रोड एक ग्रामसभा पासून घेतलेली. त्या ग्रामसभेत आम्ही विरोध दर्शवलेलो. त्या विरोध दर्शवून सगळ्याक आम्ही ते ठराव असले ते लोकां गव्हर्मेंट कन्सर्न डिपार्टमेंटा मेरेन पावयलेले. तरी त्याच्या उपरांत CM कडे 4 मिटिंगे केल्या आमी की जेणे करून खास करून जो तुळस रोडी भाग आहा तो आमकां साईड करून दिवचो आणि तुम्ही रोड करचो असं म्हणून. त्यावेळी ते 4य मिटिंगेन आमचो निर्णय कांयच जावंक ना. अचानक टेंडर फ्लोट जाले. आमी विचारले डिपार्टमेंटाक आमी हे कित्याक तुमी करता तर पंचायत ते म्हणटात की पंचायतीक जेन्ना नॅशनल हायवे येता तेन्ना पंचायती कडेन आमी कांयच करस्पॉन्डन्स करिना अशें तेंचे आसलें. पूण ते ओरली आसले हा रिटर्न कांय नासलें हे तुमकां सांग. आनी आमी विचारलेले ओरली. सो आतां आमी फाल्यां ठरयलां की पंचायतीन एक नोटीस काडपाची. आतां कन्सर्न डिपार्टमेंटाक ओरली फोन मारून जो अधिकारी आहा तांकां सांगा फाल्यांचे दीस तरी काम स्टॉप दवर. आमचो प्रोसेस आमी फाल्यां करता कितें ते आनी तुमकां फुडें कळयता अशें ठरयलां. आनी पंचायतीन सगळ्यांनी एक निर्णय घेतलेलो आहा की लोकां वाटेन रावप. तर ह्या विशीं म्हायती दिवपा खातीर आमच्या वांगडा जोडले गेले आसा निवृत्ती शिरोडकर. सो तेच्या कडल्यान आमी जाणून घेवया कितें प्रक्रिया आनी कितें सद्या परिस्थिती आहा ती थंयची. हॅलो निवृत्ती तुका आयकोंक येता? हय हय येता येता हय सद्या कितें परिस्थिती आसा म्हणजे आंदोलन कितले मेरेन पावला किंवा सद्या शेतकारांची कितें हें आहा समस्या? शेतकरी कितें म्हणटा जेंचे जमनी गेल्या पळय ते जमनी घेताना सरकारान तांकां कसलेच आयज पर्यंत कायदेशीर नोटिसा धाडूंक ना. उलट जांची शेती गेला किंवा जी झाडां कापल्या जे म्हणजे काजू लागलेले आसात काजू आता सध्या आंबे लागलेले आसात ताची नुकसान भरपाई दिल्ली ना. तांचे झरे आहात थंय उदकाची सोय आसली ती उदकाची सोय बंद पाडपाची जाल्या. त्या खातीर हे सगळे शेतकार भाव सगळे वैतागलेले आसा आणि सरकारान जर तांचेर अन्याय चालूच दवरलो आणि आयज पंचायतीन आश्वासन दिला सरपंच संजय तुळसकरान की 10 उपरांत तांकां एक पंचायत कंपनीक नोटीस धाडटली आणि काम तात्पुरते बंद दवरपाक विनवणी करतली. जर तांच्यांनी ऐकले ना कंपनीन काम तसेच चालू दवरले तर त्याच्या उपरांत जी समिती निवडल्या मोपा पंचक्रोशी विमानतळ पीडित संघटना म्हणून त्या मार्फत ते आंदोलन आणि तीव्र करपाच्या तयारीत लागलेले आसा. आयज फक्त वाट पळयतात ते नोटीस पंचायत धाडटा की ना आणि कंपनी फुडली कितें पावलां उचलता हाचेर तांचो दोळो आसा सगळ्या आंदोलनकर्त्यांचो. थंयल्या थळाव्या शेतकऱ्यांचे म्हणणे आसा आमच्या पोटार आता सरकारान पांय दवरचो न्हू वेळ आयलो तर आम्ही जीव दिवपा खातीर तयार आसा अशें तांचें म्हणणें आसा. बरोबर म्हणजे इतकी वायट परिस्थिती सध्या थंय शेतकाऱ्यांचेर येयल्ली आसा. सो तांकां कितें जाय हो रस्तो नाका जाल्लो जाय? रस्तो जाय म्हणटा तांच्यांनी पयलो तो मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर आसलो तांणी एक दुसरो रस्तो सजेस्ट केल्लो आणि त्या रस्त्या खातीर कोणाचीच घरां किंवा कोणाचीच झाडां वता नासली. आणि आताच्या सरकारान हो नवीन आराखडो तयार केला तातून लोकांची घरां बागायती मोठ्या प्रमाणात वयता आणि हो रस्तो डायरेक्ट जो डेल्टा कॉर्पोरेशनचो एक कॅसिनो येता त्या कॅसिनोक टच जाता. बरें. सो म्हणजे ह्या बदल्यान समज त्या शेतकऱ्यांक दुसरे कडेन जमिनी दीत जाल्यार ते मान्य आसा तांकां शेतकऱ्यांक? मान्य आसा पूण जमनीत ना न्हू पेडणे तालुक्यात तशें तेंचे बागायती तयार करपाक परत 50 वर्सां तांकां फाटीं वयचें पडटली.
बरोबर. अशी स्थिती निर्माण झाल्या. तर हे असले निवृत्ती शिरोडकर. त्यांनी बऱ्या भशेन थंयच्या शेतकऱ्यांची बाजू आमच्या पर्यंत मांडली, लायव्ह बाजू मांडली. सध्या कितें परिस्थिती आसा त्याचो नियाळ त्यांनी आमकां दिलो.